जो कोण आपली फेस लिपयता आयडी लिपयता विदाउट व्हेरिफिकेशन तेका अपलोडिंगूय करपाक मेळोंक जायना आनी तेका कमेंटूय करपाक मेळोंक जायना. मागीर अशें दिसता की सरकाराकूच जाय तोंड लिपोवन कमेंट करपी मनीस. Go a day today, your go-to for news across. नमस्कार. आयज एक गजाल घडली. आमचे देव श्री स्वामी समर्थ यांच्या बद्दल कोणी तरी कितें रॉंग कमेंट केला. तेका लागून आमचे हिंदू भाव पुलीस स्टेशनार येयले आनी बोवाळ जाला. न्यूजार पळयले हांवें गजाल. आतां ह्या इश्यूचेर म्हाज्या असले उलयना जाल्यार कोण उलयतलो? उलोवचेंच पडलें न्हू. आतां ह्या विशयाचेर उलोवच्या पयलीं म्हाजो मातसो बॅकग्रावंड दिता, कित्याक तुमकां कितें मिसअंडरस्टँडींग जावपाक नाका. हांव एक हिंदू फॅमिलीन जल्मलेलो. 96 मराठा आनी छत्रपती शिवाजी महाराज म्हाजे आराध्य. आनी म्हाज्या आराध्यान म्हाका अजिबात शिकोवंक ना की दुसऱ्या धर्मांक कितें तरी वायट म्हणप, दुसऱ्याचे मान्यतेक आपूण रिस्पेक्ट करप. कोणी कितें म्हटलें पळय तेजेर हांव फाटीं दवरतां. कित्याक अश्यो गजाली घडटा हेजेर आमी पयलीं उलोवया. बॅक टू बॅक अश्यो गजाली कित्याक घडटा? 6 म्हयने पयलीं अशी गजाल घडलेली. कोण तरी खट्टर काय पट्टर येयलो भायल्यान घाटी आनी तो आमकां आमची हिस्ट्री आमकां शिकयता गोंयान येवन. आतां तूं हिस्ट्री शिकयता तो पर्यंत बरें आसा, हिस्ट्री परत आयको येता. बट दुसऱ्याच्या धर्मांक कितें तरी वायट म्हणप हें अजिबात बरोबर न्हू. तेज्या उपरांत त्या धर्मांचे कोणी तरी आमच्या धर्माक कितें तरी म्हटलें आनी जालो बोवाळ. पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट, माती गोबर. कितें जालें मागीर ते केसींचें? आतां जो सरकार आसा पळय तोच सरकार 2012च्यान आसा. हो होम मिनिस्टर आसा आतां जो आसा पळय तोच होम मिनिस्टर आसा, मुख्यमंत्री आमचो. सरकारान कितें एक्शन घेतली मागीर म्हणटल्यार तुमी हांव सरकाराच्या विरुद्ध उलयता, पूण हो सब्जेक्टूच तसो आसा. तूं वयताच विरुद्ध जाल्यार हांव कितें करूं? तुमीच सांगा. हेज्यान पयलींचे इन्सिडंट सांगता. आतां तेच ताचोच इन्सिडंट तो प्ले कार्ड दाखयलो उमर खालिदाचो. कितें एक्शन घेतली सरकारान? आतां चालू आसा. 8 दीस जाले आजून कितेंच आयकूंक येवंक ना. कसली तरी FIR जाले बाबा, कितें कडक जाला अशें कितें आयकूंक येवंक ना. आतां होम मिनिस्टर कोण आहा? सरकार कोणाचो आसा? हेज्यान पयलीं एक इन्सिडंट जाल्लो. कलंगूट खंय तरी तो इलेक्ट्रॉनीक बोर्ड तेजेर ते पाकिस्तानाचे कितें तरी येयल्ले, व्हडलो बोवाळ जालो, कंप्लेंट बीन जाली. कितें जालें? होच सरकार आमचो. तेज्या पयलीं एक म्हाका याद जाता, काणकोण खंय तरी पाकिस्तानाचो बोर्ड रंगयल्लो. हें रस्त्यार फ्लॅग कसो कितें रंगयलो असो कितें तरी व्हडलो इश्यू जालो. कितें जालें? होच सरकार आमचो. हेजो अर्थ सरकारूच स्ट्रिक्ट ना अशें जालें ना? हेजेर स्टेटमेंट दिला मुख्यमंत्र्यान की एंटी नॅशनल कितें खोपोवन घेवचो ना आनी कितें. उलोवन फायदो कितें? तुज्या कडेन सर होम मिनिस्ट्री आहा, विथ ड्यू रिस्पेक्ट तुज्या कडेन होम मिनिस्ट्री आहा. कायदो कडक तुवें करपाक जाय. तुका पावर आसा. तुज्यान स्पेशल कायदो करूं येता. महाराष्ट्रान जसो अंधश्रद्धा निर्मुलन कायदो आसा तसो गोंयानूय तुज्यान करूं येता स्पेशल कायदो. हें अशें परत परत घडोवंक जायना. कोणूय आसो, तो हिंदू आसो, मुस्लीम आसो, क्रिस्तांव आसो, कोणूय आसो, दुसऱ्या धर्माचो अपमान केलो एक रात भितून उरोवंक जाय, 10,000 बॉन्ड भरचे पडोंक जाय आनी म्हयन्यान एक कोर्टान फावट मारची पडोंक जाय. हें जेन्ना करचें पडटलें पळय न्हू तेन्ना हें बंद जातलें. गोंयान अशे कितलेशेच फेक, गोंयान म्हणजे कोंकणीचे अशे कितलेशेच फेक अकावंट आसा. पळया तुमी फेसबुकार बीन वयता जाल्यार तुमकां कळटलें. तेंचो ओनर कोण, तेंचो एडिटर कोण, कांय ना. हें लिपयलां, भलते चेहरे लायल्या, चलता आपले आनी ते कमेंट करतात. आमचे सायबर डिपार्टमेंट आसा पळय तेणी हेतून लक्ष घालूंक जाय. हे सोदूंक जाय, सोदून काडूंक जाय हे कोण मनीस, कोण हे पेजी ऑपरेट कोण करता, तेंची आयडेंटिटी दवरूंक जाय. ही आतां ती आमचे गोंय काय कितें तुमचे गोंय कितें पेज सांगता पळय ते आमचे भाव कंप्लेन करपाक गेल्ले ते, हे खंय कोण तो तेणी आपले लिपयला सगळें. एका दिसा भितून आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट मेटाक बरयता आपली व्हिडिओ कित्याक काडून उडयलो काय म्हणून. एका दिसा भितून 24 वरां भितून एक्शन जाता. आनी हांकां मेटाक आनी तुज्या गुगलाक बरोवपाक जायना की आयडी लिपयल्ल्या मनशाक कमेंट करपाक मेळना अशें प्रोविजन करा म्हणून. जो कोण आपली फेस लिपयता आयडी लिपयता विदाउट व्हेरिफिकेशन तेका अपलोडिंगूय करपाक मेळोंक जायना आनी तेका कमेंटूय करपाक मेळोंक जायना. मागीर अशें दिसता की सरकाराकूच जाय तोंड लिपोवन कमेंट करपी मनीस. कारण हे आतां जे इश्यू चलता पळय ते लिपोव नाका. आतां गोंयान जायते इश्यू आसा. एनवायरमेंटल इश्यू आसा. आतां लेटेस्ट येयला तो काँग्रेसीन काडला 96 लाख खंयचे साजावाक मोडले, 1,80,00,000 हेका आमच्या चिखल काल्याक मोडले, फेस्टिवल लोकांचो मोडले खंय सरकारान असो काँग्रेस म्हणटा. हांव म्हणना. हे सगळे इश्यू जे मागीर आसा पळय असले कितें जाले काय सगळे चिड्डून वयता. आतां सेशन खंय आमचे 3 दिसांचे. आतां तुमी म्हणटले पॉलिटिकल वयता आनी करतलो कितें, वयचें पडटा मागीर. म्हाका कांय इच्छा ना पॉलिटिकल उलोवपाची. 3 दिसाचो म्हणून सेशन आसता. मुर्खान काडटलो कोणूय आमकां. 30,000 कोटीचो बजेट आनी 3 दिसाचो सेशन कितें म्हणून उलयतले आनी कितें डिस्कस जातलें? इश्यूज कितले आहा गोंयान एट प्रेझेंट तुमीच विचार करा. मागीर तुमी म्हणटले हांव अगेन्स्ट उलयता. हांव अगेन्स्ट उलयना, खरें तें उलयता. खरें तें खरें न्हू, तुमीच विचार करा.
हेजेर स्ट्रिक्ट कायदो येवपाची गरज आसा. गोंयांत तरी कायदो जावत, ह्यो परत परत गजाली घडटा स म्हयन्यांनी. जेन्ना जेन्ना कोण सेंटिमेंट हर्ट करतलो तेजेर ते सेक्शन लागूंक जाय, एक रात भितून उरोवंक जाय आनी 10,000 बॉन्ड भरचे पडोंक जाय आनी तेज्या उपरांत म्हयन्यांनी कोर्टान फावट मारची पडोंक जाय. मिनिमम इतले तरी जावंक जाय. हे जेन्ना कळटलें पळय सगळ्यांक तेन्ना असले कमेंट जावपाचे बंद जातले. दुसऱ्याच्या धर्माचेर कोण कमेंट करचो ना. म्हाजी फॉरेनाक प्रॉपर्टी ना, म्हाजो फॉरेनाक एसेट ना, म्हाजे फॉरेनाक कांयच इन्वेस्टमेंट ना, ना म्हाजी भुरगीं फॉरेनाक शिकता. म्हाजें कितें आसा तें गोंयानूच आसा. हांगाच हांव जल्माक येयला आनी हांगाच म्हाका वचोंक जाय. म्हाज्या खातीर देश पयली, खंयचीच पार्टी पयली न्हू आनी खंयचेच आनीक कितें पयली न्हू. पयली देश आमचो आनी देशाक लागून कितें बरें तें म्हाका जाय. आशा करता कोण वायट धरचो ना आनी खंयच्याच पार्टीच्या कोणी शक्यतो वायट धरचें न्हू आनी पॉझिटीव घेवचें. हांव कितें उलयलां तें देव बरें करूं.